प्रियंका प्रकाश नाईक जो आमचो माजी सरपंच आसा मेचेचो खुबशे काम म्हणजे केल्ले तेजी बायल आनी तेजो चेडो प्रितेश प्रियंका नाईक आयज आमचे प्रियंका आमचो प्रितेश प्रकाश नाईक आनी प्रकाशाची बायल मिसेस प्रियंका प्रकाश नाईक आयज आमचे बीजेपीन रिसर फॉर्म भरून रिसर ह्या सेंचुरीन प्रवेश केल्लो आसा. हांव आमच्या सांताक्रूज मंडळा तर्फे तेंचे हार्दिक स्वागत करता आनी फुडलें कार्य करपाक आज हांगासर उपस्थित आहा आमचे सांताक्रूज MLA बाब टोनी फेर्नांडीस, आमचे स्टेट प्रेसिडेंट बाब अनिल ओबळे, आमचे मंडळाचे अध्यक्ष बाब प्रमोद कामत, आमचे ZP मेंबर बाब गिरीश उसकेकर, आमचे महिला जनरल सेक्रेटरी नॉर्थ गोवा आमची गौरी कामत, आमचे जनरल सेक्रेटरी शैलेश पै, आमचे युवा जनरल सेक्रेटरी आमचो जयेश वेंगलेकर, आमचो मंडळाचो मेंबर बाब आमचो पुनव वळवयकर आनी हांगासर जमलेले आमचे सगळे आमचे कार्यकर्ते. सो हांव मागता आमच्या मंडळाचे अध्यक्ष प्रमोद कामत हांकां विनंती करता की त्यांनी कार्यक्रमांची फुडले हांव विनंती करता आमचे प्रमोदाक विनंती करता की तांकां प्रमोदाक विनंती करता की तेंचे रिसर फॉर्म भरून तांकां स्वागत करता. Let us say something. Pritesh. विनंती करता प्रमोद कामत आणि फुडल्या कार्यक्रम आयज आमच्या सांताक्रूज मंडळ भारतीय जनता पार्टीच्या भितर आज आमचे प्रियांका प्रकाश नायक तसेच आमचो प्रितेश प्रकाश नायक हांच्यांनी प्रवेश केलो आसा. हो प्रवेश तांकां आमी सगळ्यांनी एकवट जावन ताका आमी हो प्रवेश घेतलेलो आसा. म्हाका दिसता की आता ते आमच्या हातून येवन आमचे पार्टीकूय मातशें बळकटी येतली, बरें काम जातलें. तेय ताच्या वार्डार बरें काम करतले. बामण भाट आनी वयल्या भाटाचे 2 वार्डार तांचे सद्या काम चलता. प्रकाशान इतले वर्सां काम केल्लें आसा आनी करतालो. आतां तेका अशेंच आमी आतां परतें भारतीय जनता पार्टी बरोबर करून तें काम करून आमी फुडें वता अशें म्हाका दिसता. हांव तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी तांकां आश्वास करता की आमी भारतीय जनता पार्टी तर्फे तांचे बरोबर सदैव आसतली. भारतीय जनता पार्टी सगळी टीम आमी हांगा दिश्टी पडटा, सगळी टीम तांचे बरोबर सदैव आसतली अशें तांकां हांव आश्वासन दिता आनी तांकां आमच्या पार्टीन हांव तांकां येवकार दिता. हांव विनंती करता आमचे बाब वायस प्रेसिडेंट स्टेटीचे अनिल ओबळे यांना विनंती करता की ताणें 1-2 शब्द सांगचे. आयज आमचे MLA बाब टोनी फेर्नांडीस, मंडळाचे अध्यक्ष बाब प्रमोद कामत, सेक्रेटरी तुळशीदास मडकईकर, गिरीश उसपेकर, गौरी कामत, जयेश वेंगुर्लेकर, शैलेश पै आणि हांगासर सगळे आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते. आयज खरेंच बरें दिसलें. आयज प्रियंका प्रकाश नायक आयज आमच्या भारतीय जनता पार्टीन रितसर ताणें आयज प्रवेश केला आणि तेच्या बरोबर तेजो भुरगोय चेडोय आसा आणि
म्हाका सगळ्यांत चड आनंद दिसता बाब आमचो विनयी तेच्या बरोबर आयज येयला. विनय नायक, राकेशाचो भाव, ही सगळी टीम हांगासर आसा आनी तेजे बरोबर तेजे बाकीचे सोयरेय आहा आनी तेजे कार्यकर्ते आमचे बरोबर भायर आसा. ते सगळे तेजे बरोबर रावतले आनी एकंदरीत आमचो सांताक्रूज मतदारसंघ चड स्ट्रॉंग जातलो असो दिसता. बामणभाट आनी वयल्या भाट हे दोनी त्यांच्या पहिले ताजो मिस्टर येयल्लो निवडून प्रकाश नायक आनी वयल्या भाटांनी तेणे आपणाचो कॅन्डिडेट एका त्या पार्टी वयल्या भाटांची पंच प्रियंका नायक म्हणटा ती. देखून हे दोन्ही वर्ड आयज आमकां स्ट्रॉंग जातले आनी थंयसरले कार्यकर्ते आमच्या बीजेपीचे वांगडा आसतले तातूंत कसलोच दुबाव ना. आमचेच ते सगळे पयले कार्यकर्ते. आनी आतां थोड्याच तेंपान आमच्यो पंचायतीच्यो बी बायपोल आसतलो म्हणजे आमचें इलेक्शन थंय आसतलें. त्या वेळाचेरूय ह्या गोश्टीक लागून आमकां खूब तेंची मदत जातली तातूंत कसलोच दुबाव ना. एक्चुली आमी MLA बी चल्ले आनी MLA ह्या नात्यान तोय म्हणटालो या घेवया तिका आनी प्रमोद कामती आतां मंडळाचो प्रेसिडेंट म्हणून तिका येवकार दिलो आनी ते येवकाराक तिणें येता म्हणून सांगलें आनी ती आयज रितसर तिणें आयज आमच्या पक्षांत प्रवेश केलो. भारतीय जनता पार्टी जंय जंय म्हणून कोण कोण कार्य करता आनी ताका कोणाक हांगासर भारतीय जनता पार्टीन काम करपाचें आसता आनी खऱ्या अर्थान ते येता ताका सदांच वेलकम करता आनी कसलोच दुबाव ना. आतां ताणें प्रमोदान सांगलेलें त्या प्रमाणे थंय आमचें कितेंय जर काम आसलें वयल्या भाटान म्हूण बामण भाटान म्हूण तुमच्या थ्रू आनी आमचे कार्यकर्त्याचें काम आमचो MLA म्हणून MLA करतलोच आनी तेच्याच बरोबर पार्टी कडेन जें म्हणून आमचें काम आसतलें ताजो भारतीय जनता पार्टीचो व्हायस प्रेसिडेंट गोवा स्टेटीचो म्हणून हांवूय तुमकां आश्वासन दिता की कितें कितें म्हणून तुमकां डिफिकल्टी आसतली कितें आसतलें हें तुमी जरूर घेवन येवचें आनी पार्टीच्या मार्फत आनी आमच्या सरकाराच्या मार्फत आमच्यानी कितें कामां जाता ती आमी थंयसर जरूर करपाक जाय. खुबशीं कामां आमची थंयसर उरलेलीं आसात. येता ते इलेक्शनाकूय लोकांची आस आसा की ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी त्या वर्डाक कामां जावपाक जाय म्हणून. दोन आहा, एक आमच्या हांगासरूय आहा आनी एक कार्बिया भाटांनी आमचो एक वर्ड गिरीश निवडून येयल्ल्या कारणान झेडपी म्हणून थंयच आमचो वेकन्सी जाल्ली आहा. हे दोनूय वर्ड आमकां निवडून हाडपाक जाय आनी तितून आमचो MLA आनी बाकीचे आमचे सगळे कार्यकर्ते जरूर लक्ष घालतले आनी थंयसर आमकां जैत मेळटलें अशी आस बाळगिता. परत एकदां प्रियंका प्रकाश नायकाचे आनी तेजे पुताचे आनी तेच्या सोयऱ्यांचे वेलकम करता आनी म्हाजे दोन शब्द पुरे करता. देव बरें करूं. फुडें वचून मागता आमची बाब प्रियंका जी आयज आमकां तिने आज ती आमच्यान प्रवेश केला आसा. हांव मागता तिने आपले मनोगत व्यक्त करचें. सगळ्यात पयलीं म्हळ्यार हांव प्रमोद कामत हांचे धन्यवाद करता. तशेंच आमचे MLA आनी हांगा आशिल्ले भाजपचे कार्यकर्ते ज्यांनी म्हाजें स्वागत केलें भाजपान. आमकां हें बरें दिसता हांगा BJPन जॉयन जाल्ले कारणान. कित्याक एक डॅडीचें म्हाज्या एक विजन आशिल्लो मेडशेच्या खातीर की तो डेव्हलप जावचे बरे पद्दतीन आनी क्लीन उरचें म्हणून. तेच विजनान आमी आतां फुडें सरलेलीं आसा की आमच्यांनी पळयलां BJPचे कार्यकर्ते सद्दां एकवटान सारकें काम करतात आनी तेच कार्यकर्ते आमकां वांगडा आतां तोच विजन फुडें व्हरपाक हेल्प करतले हेजे आमकां विश्वास आसा. एक आतां हो धाकटुलो कसो आमचो एक पॉलिटिक्सान मातसो स्टेप कसो आसा आनी ते BJP जॉयन जावन आमकां तोच बुस्ट कसो मेळ्ळो आसा. कित्याक सगळे आतां गव्हर्मेंट इतली कामां करता सगळे करता. आमकां एक विश्वास आसा की फुडें गव्हर्मेंट निवडून येतले आनी आमकां ती कामां करपाक लोकांचे कामां करपाक ती आमकां मदत करतले. थँक्यू. देव बरें करूं. मागता आमचे बाब MLA सांताक्रूजचे दोनूय फ्रेंडांनी सगळी विनंती करता की आयज पयले सुवातेर प्रियांकाक हांव वेलकम करता BJPचे पार्टीन आमचे पार्टीन तशेंच तेज्या चल्याक प्रितेशाक. म्हणजे दुसऱ्या उतरांनी म्हणूंक जाता की ही जावन आसा एक लेगसी दॅट्स वॉट वी आर ट्रान्सफरिंग फ्रॉम लेट प्रकाश टू हीज वायफ. He was the ex-sarpanch of Mercedes village
And now, ward number 11, being ex-sarpanch Prakash passed away, the vacancy is vacant. So now the election will be held on 20th March. So we Mandal have decided, आम्ही सगळ्यांनी डिसाइड केला की जरी तर ते आमच्या बरोबर येतले जाल्यार पयलीं आनी आयज येयले ते दॅट यू वील बी द कॅन्डिडेट फॉर पार्ट नंबर 11. कित्याक आमी म्हणटा सदांच रिफ्लेक्शन इज ऑल्सो गुड अँड रिफ्रॅक्शन इज मच बेटर दॅन दॅट. आयज तुज्या पतीन जरी तर आयज काम करून दवरलेलें आसा त्या वॉर्डाक घेतलें जाल्यार लोकांच्या मेरेन पावपाचें आमचें काम. तूं तर भोंवतायच थिंगा आनी तुका जैती वती करपाचें आमचें काम. हें आयज हें मंडल आयज तुका परत म्हणटा आमी तुका तुज्या पुताक सगळ्यांक आमी वेलकम करता. कित्याक प्रकाश जावन आसा म्हाजो बरो फ्रेंड. तो जावन आसा म्हाजो शेजारी पयलो. वेन ही वॉज यंग ही वॉज स्टेइंग हियर जस्ट बिहायंड माय हावस. तेन्नाच्यान आमची ओग इस्कॉलांसान. पूण मागीर तो मेर्शे गेलो आनी ते मातशें आमचें डिस्टन्स जालें आनी पॉलिटिकली ही वॉज व्हेरी एक्टीव. आयज तो ना जायत पूण जशी लेगसी फुडें वता तशें तेजें नांव सदांच उरचें. तो सदांच जिवो आमच्या काळजान उरतलो म्हणून अशें आस भागयता. सो आय वेलकम यू वन्स अगेन both of you, and I hope you will follow the steps what our government follows, the path of our government, and you will be definitely successful in this election and follow the ideology of our government, of the party. Thank you very much. पण दोन बायपोल आसा. एक म्हणटा ती प्रकाशाच्या हितून आनी दुसरी म्हणटा पळय ती गिरीशाच्या हितून. सो दोनी कडेन कॅन्डिडेट तुमी फायनलायज केला. हो एक म्हणटा दुसऱ्या हितून कोण आसतलो? ना अजून आयज पासून आमी अजून देखून फकत पार्ट 11 फायनल केल्लो आसा. कित्याक गिरीश आतांच गेलो सगळो गिरीश जाल्यार सांगतलो. कित्याक लागून तो आमी आयज फाल्यां फायनल करपाचें आसा. ओके. आनी एक म्हटल्यार तुमी लेट प्रकाशाचे उलयले. प्रकाश नेवर सपोर्टेड BJP, ऑलवेज हॅड दॅट विथ MGP कनेक्शन. वो तेजें ओन आशिल्लें. सो सडनली फ्रॉम हियर टू हियर आनी तेजी फॅमिली येयल्या. Did I supported BJP any before? No. See, he was belongs to MGP party and he was sincere to that party. करेक्ट. लेट मी करेक्ट इट. लास्ट टाइम जेन्ना प्रकाश जेन्ना आसलो तेन्ना आमचो श्रीपाद नायकाक तेणे सपोर्ट केलो एज अ BJP एज अ MP इलेक्शन. No, he has supported us for the MP election. MP इलेक्शन. Parliamentary election and तेणे आमकां उत्तर दिलें आनी सपोर्ट केलो. And we have fought Jilla Panchayat election also together once. ओके. Alliance as well. सो इट इज हॅपी, यू ऑल आर हॅपी दॅट एटलीस्ट तेंची फॅमिली तुमच्या बरोबर आहे. Of course. ओके.